एवरीवन, वेलकम बॅक टू द चॅनल. हा समजता सगळीं बरी आसतली म्हण आनी हेल्थी आसतली म्हण. आनी आयज हांव मॉर्निंग व्लॉग स्टार्ट करता. म्हाका तूं म्हटलें मॉर्निंग कित्याक कोत काय म्हाका मॉर्निंग लायक जाता कित्याक बरी सनलायट येता आनी आमी कितें कुकिंग कोताय न्हू तेंय म्हाका शेअर करूं मेळटा कित्याक आमी सकाळींची कुकिंग कोताय चोय तेका लागून. आनी हे घरा लागून न्हू म्हाका जायते कमेंट्स येताय हें तुगे ओन घर रेंटेड काय म्हूण. हें न्हू रेंटेड. पयलीं आमी न्हू 1 बेडरूमा फ्लॅटां रावतालीं. तेदो ल्हान आसतना भुरगीं कोता येतालें रावपा. आतां भुरगीं वाडटाय म्हणटा जायना न्हू वस्तूय चड जाताय चेंज करया म्हणे. सो आमी एजंटा सांगिल्लें आमी 2 बेडरूमा फ्लॅट्स मातशें सोद म्हण. मागीर तेणें आमकां सोदिलें आनी मागीर हें दाखयलें तेणें आमकां लायक जालें कित्याक बरें विंडोज बी व्हडले हाय आनी भुरग्यांकूय खेळों मेळटा तेका लागून आमी हें लायक जालें. मागीर एक दीस आमकां लँडलॉर्डान आपयलें म्हणजे चोवपा आमकां की कोण मनीस तें चोवपा जाय न्हू. मागीर तेणें आमकां चोयलीं मागीर तेणें रोखडें ओके केलें. सो आमकां दिलें. मागीर आतां आमी हिंगा रावले आमी हिंगा 2 वर्सां जाताय कळ्ळें. आनी ओके आनी कितें अशें करून प्रॉब्लेम आहा न्हू आमी सांगिल्लें जाल्यार मागीर ती म्हणटा हें घर तुमलें म्हणटा सो तुमकां जाय ते भाशेन तुमकां कोराय म्हणटा. आनी खरें रेंटेड जालो की कांय नाजो बट हांवें घरा भाशेन रावों जाय न्हू. तेका लागून आमी कितें अशें करून चेंजीस करपा आहा जावं ऑर्गनायज करपाचें तें हांव कोतां. बरें दिसता म्हणजे आनी उमेद येता न्हू रावपा घरा भाशेन. हिंगा आनी कितें तुमी जाणाय हिंगा रावताय तेंका खबर आसता केतको आसताय तें. किचन पसून ल्हान आसताय म्हळ्यार बेडरूम 4 बेडरूमा 3 बेडरूमा आसताय घरां म्हळ्यार किचन येदीशें आसताय. तेका लागून मातशें एडजस्ट करून रावों पडटा. हिंगा वस्तू थिंगा वस्तू हिंगा घालूं मेळटाय. येयलें होरें म्हळ्यार जायते स्ट्रगल जाताय हिंगा रावपा. सो हे आमी गेले रेंटेड हावस आनी हांव हिंगा येयला 2 वर्सां जातलीं. सो आतां हांव तुमकां मुगे किचना वता आनी कितें ऑर्गनायज आहा तें कोता आनी मागीर कुकिंग कोतलें. आज एक रेसिपी दीत तुमकां बेस्ट रेसिपी स्नॅक्स रेसिपी आनी दाखयत तुमकां. चल आतां आमी किचना या. कुकिंग कोशनी पयलें हांव मातशें क्लिनींग कोतलें थोडेंशें ऑर्गनायज कोतलें आनी एक हांवें न्हू ट्रे घेयली टिके मॅक्सान ती दोतोलें आनी एक प्लांट हाडलो हांवें धाकटो असो पान बरीं दिसताय हाडलो म्हळ्यार मेन्शन तेम करूंक ना अशें करून स्टीक घालून नांव बी घाताय न्हू तेशें करून दवरूंक ना म्हण नांव कितें तें बट म्हाका बरें दिसत मागीर हाडलें. तुमी म्हाका सांगाय हांव जाणाय जाल्यार तें कितें म्हणटाय तें. हिंगा हांव न्हू स्लायसाचे सायड यूज करता क्रम्स करपाक. क्रम्स न्हू आतां मातशें हांव भाजून घेतलें म्हणजे चड अशें करून डार्क करूं नाका लायटसो घाल्यार पुरो म्हळ्यार क्रिस्पी घाल्यार पुरो. आतां क्रम्स म्हगेलो भाजून जालो. सो हांवें त्यो होकोच सायड्स आहाय त्यो हांवें भाजून हें केलें. सो आतां हांव सेपरेट दवरतलें. हिंग थोडे हांवें स्लायस ब्रेड घेयले आनी हांव न्हू सायड्स आहाय त्यो कट कोता म्हणजे ते यूज करपा ना आतां मागीर यूज कोतलें. तुमकां दाखोवपा जाय म्हूण हांव होकोत वायट हांव ब्रेडा स्लायस आहाय तेच घाता आनी हांव ग्रायंड कोतलें. भाजीता अशें करून गूड इस जाताय कळना हे भाशेन जाताय. आनी मागीर तो कितें करूंक जाय निवळ म्हणटरी न्हू मागीर मिक्सरान पोतून मारूंक जाय कळना बारीक करूंक जाय. निवळ म्हणटरी घराया जाल्यार कितें आतां गरम आसता तुमी घायलें न्हू उदक सुंटलें. हिंगा आतां वायट ब्रेड क्रम्स जालो. सो आतां हांव थंड करून दवरतलें.
अशें करून गोड इस जाताय चोय. आतां हें पोतून हांव मिक्सरा मारता. होत निवलो हें जालो थंड जालो सो आतां हांव मिक्सरा मारता मातशें बारीक कोता. जाल्यार न्हू लावपा मेळना न्हू क्रोकेट्स अशें करून गूड जाल जाल्यार कितको लावपा मेळना. सो हांव पोतून मिक्सरा मारता. आतां मिक्सरा मार न्हू सो मातशें बारीक केलाय. चड बारीक बी करूं वचनाय. पीठ दिसता जाल्यार मागीर लावपा बरो दिसना न्हू. सगळो पिठो जालो सो आतां हो सायडीन दवरता. हिंगा एक पियाव घेयला तेचा बारीक चॉप कोतले आनी गार्लीक न्हू मातशें मोठ मेळटाय सो हांव हिंग 4 घेयले आनी सांग घेयले. तुमकां कितू स्पायसी जाय ते घेयाय. ओके ग्रीन सांगो आनी ते सगळे हांव बारीक चॉप कोता. UK न्हू 3 भाशे आनियन मेळटा. फर्स्ट म्हणटा तो आनियन बॉम्बे आनियन आनी तो इंडियन आनियन मोयता आनी मातशें म्हारग तो एक्सपेन्सीव आसता. आनी दुसरो आनियन म्हणटा तो होच हांव यूज कोत्ता व्हायट आनियन. तो म्हणल्यार लायक जात म्हाका कितें रांदील म्हणटा फण बी मारलें न्हू काळ जावपा वचना. आनी तिसरो आनियन म्हणटा तो तामसो येता तो हांव यूज कोना. तो म्हणल्यार म्हाका लायकूच जायना. मातशें होण बी माल म्हणटा काळे येता ताका लागून. आनी तुमकां खंयचें लायक जाता सांगल्यार जालें. ಏನು ಕ್ರ್ಯಾಬ್ स्टिक ಏನು हांवें कॉस्कोन घेयलो हितून 4 पॅकेट येता 1 किलोचे 2 पॅकेट हांव यूज कोतले. आनी हे न्हू तुका खूंय मेळटाय म्हणजे टेस्कोन मेळटाय सेन्सबेरी मेळटाय आस्ता मेळटाले म्हणजे सिंगल मेळटाले भाशेन फूल पॅक मेळपाना. आनी हे होकोत तुका कॉस्कोनू मेळटाय 4 इंच पॅक. सो तुम जाय जाल्यार तुम थिंग वचून घेवपाक जाता. आनी आज हांव तुमकां रेसिपी शेअर कोतलें क्रोकेट्साची क्रॅब क्रोकेट्स. तुमकां लायक जाल जाल्यार तुम मागीर ट्राय केल्यार जाली. हे भाशेन येता अशें करून. एक एक न्हू क्रॅब स्टिका हे पोते आसता प्लास्टिकाची ती काडून पडटा. हे आतां तुमकां जाय जाल्यार वॉश करूंक जाता नाल्यार वॉश करून आसतना चॉप कोराय कळना बारीक जाय न्हू ते. सो आतां हांव मातशें वॉश कोतलें आनी मागीर चॉप कोतलें. तुमकां चॉपर आहा न्हू जाल्यार तितून बसून घालून बारीक करूंक जाता. पेस्ट बी कशाय पेस्ट नाका हेका म्हणचे बारीक जाय. हांवें बटाट दिल्याय हांवें 1/2 किलो घेयलाय मातशें मायजू घेयलाय तुम जाय जाल्यार 1/2 किलो घेयाय.
ओके. आणि हांवें वॉश करून ते उदक घालून हांवें उकडून दवरता आनी हांव थोडें मीठ घालून दवरता. हिंगा हांवें पॅन दोन बटर घायला अनसॉल्टेड. तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यान तेल पसून यूज करूं जाता. बटर घायला की जाता मातशें टेस्ट आनी येता. हिंगा हांव गार्लीक घालता चॉप केलेलो आनी सॉटे करता म्हणजे भाजून घेता. आनी भाजून जालें म्हणटकीर हांव आनियन घातलें चॉप केलेलो तोय भाजून घेतलें बरो फोंड घेतलें. हिंग पियाव भाजून जालो. क्रॅब घाता. ग्रीन चिली घाता. हाफ टी स्पून ब्लॅक पेपर पावडर घाता. हिंग धाकटो पीस हांव नटमेग घाता. थोडें मीठ घाता आनी मिक्स करता. क्रॅब कूक जालें म्हणटकीर हांव 3 टेबल स्पून मैदा पीठ घाता प्लेन फ्लोरा आनी हांव मिक्स करून घेता. हांवें पीठ घायलो न्हू तें मिक्स जालें. सो आतां हाफ कप दूध घाता. आनी मिक्स करता. आतां दूध घायलो न्हू मातशें स्टिकी जाता ड्राय जाला. सो आतां हाफ लिंबू घाता. थोडी कोथमीर उडयता आनी मिक्स करता. आतां हांव गॅस बंद करता. हे बटाटे जाले. सो आतां ड्रेन करता. हिंगा हांव बटाट घेता 400 ग्रॅम बॉयल केलेलो. सो तुमकां स्कीन नाल्यार कांय ना जो तुमच्यान 3 बटाट घेयला पुरो मिडियमशे. हेच्या आतां हांवें स्कीन काडटा. गरम आसतना बरें जाता न्हू काडपा. बरें येता नाल्यार थंड जालें म्हणटून न्हू आनी स्टीक जाता आनी मातशें त्रास जाता. हिंगा आतां बटाट मॅश करता. तुमकां मॅशर आहा जाल्यार मॅशर यूज कराय ना जाल्यार कांय ना जाल्यार फॉक यूज कराय. हांव कोत्ता ते भाशेन. आनी न्हू गरम आसतना ती मॅश करूंक गायलो न्हू बेस्ट जाता बरो जाता आनी स्मूथ जाता. आनी हितून तरी थंड जावपासून दवरलें न्हू तितून बरें जायना मॅश करपाक. हिंगा हांवें गॅसीचेर मिक्सर दवरलो आहा न्हू तो म्हळ्यार गॅस ऑन ना म्हगेली हांव. आनी आतां बटाट घाता मॅश केलो तो. वन कप चीज घेता. तुम केसलो चीज घे मोझरेला घे जावं चेडर घे म्हळ्यार 1 कप घेवपाचो. टू टेबल स्पून ब्रेड क्रम्स घेता. चीज घेता 1 कप. करता. चड गरम आसतना चीज घायना काय मातशें गरम आहा न्हू जाल्यार कोता येता चीज घालपाक. जाल्यार तो तुमगे अशें करून चड गरम आहा आनी तुवें चीज घायलो मेल्ट जायना येतलो.
मातशें आहा गरम आसतना ओके तें चड गरम ना मगे हांव मिक्स केला तो सो मातशें आहा गरम तेका लागून हांवें तो चीज आनी बटाट घायला बटाट गरम आहा न्हू पीठ घेता मैदाचें प्लेन फ्लोर हा बेश्टें कोटिंग कर 2 तांतीं घेयले हो व्हायट ब्रेडाचो क्रम्साचो आनी ह्या सायडीन आलो ते क्रम्स मातशें डिफरंट जाता न्हू मातसो काळीस जाता डार्क आहा हो मातशें लायट आहा पयलो हो यूज करतले मागीर हो यूज करतले ते क्रॉकेट्स रोल करपाक जाय न्हू तेज्या हुणेन एक तांत घाता आनी हांव मिक्स करतलें एक सकल फ्लेम ना ऑन बेस्ट दवरलो हांवें गॅसाचेर ते मिक्स करून जालें पयलीं हांव हे रोल करून दवरता थोडें तेल लायता धाकटो पोर्शन घेयला हांवें तेजो तुमकां कितू जाय तो घेया आं तुमकां कितू व्हडलो जाय वा धाकटो जाय ती तुमगे चॉयस अशें करून रोल करता आनी प्लेटीन दवरता पीठ लायता पयलें कोटिंग करता आनी पोतून तेज प्लेटीन दवरता हे दोनी आतां क्रॉकेट्साच्यो प्लेट मगे रेडी जाल्यो कोटिंग करून पिठाकू आतां हांव तांतयां कोट करतलें एक तांत घेयला हांवें आनी वचो ब्रेड क्रम्स तांतयां बुडयतू ओके हे भाशेन बुडयला जालें ताका बरो कोट कर तांतयां आनी मागीर कितें कर अशें करून हें कर ते म्हणजे तांत लागोन येता न्हू न्हिजताय बरें कोन्न आनी मागीर ब्रेड क्रम्सां घाल मागीर तेका कोट कर मुगेलो क्रम्स जाला आतां सो आतां हांव हो जारांक घाता ग्लास जार कंटेनरां आनी हांव फ्रिजीन दवरतलें आनी फ्रिजीन दवरलो जाल्यार तो कांय जायना भायल्यान दवरलो जाल्यार तो पेडे जातलो क्रम्स आतां फ्रिजीन दवरता जाल्यार हांव यूज करता हो क्रम्स हिंग 2 प्लेट रेडी जाल्या ह्यो क्रॉकेट्साच्यो सो आतां 38 जाले सगळे टोटल सो तुमच्यान जाय जाल्यार फ्रोझन करूं जाता आतां ओके आनी जाय तेन्ना मागीर डीप फ्राय करपाचें खावपाचें सो आतां हांव डीप फ्राय करतलें आतां डीप फ्राय करता एक घाता आयज हांवें क्रॅब क्रॉकेट्स केल्याय तुमी बी ट्राय कराय आनी म्हाका मागीर सांगाय आनी हे व्हिडिओ तुमी लायक कराय शेअर कराय सबस्क्रायब कराय आनी काल सांगतान मोग आसो कीप स्मायलिंग एंड ऑलवेज मेक अ वंडरफुल मेमरीज